आतवर काढून घोषणा द्या. आतवर काढून घोषणा द्या. आमक नका आमक नका बंधारा आमक नका आमक नका आमक नका बंधारा आमक नका आमक नका आमक नका बंधारा आमक नका आमक नका आमक नका बंधारा आमक नका. नमस्कार. आम्ही जाणा हो जो जे जाग्यार आम्ही असा जो बंधारो जो हांगा येता जेन्ना जेन्ना हुंवार येता तेन्ना हो वाठार सगळो बुडटा. जेन्ना हे जे देवाचे देऊळ आसा ते देऊळ तो एवरी टाइम जेन्ना जेन्ना हुंवार येता तो स्वताक बुडटा आनी हो गांव राखता. इतली वर्सां जेन्ना जेन्ना हुंवार येयलो तेन्ना हो देव आपूण स्वता बुडलो आनी हो गांव राखलो. आणि आज जेन्ना तेका हे लोक जे बुडोवपाक येयल्या तेन्ना जर आमी जर ओगी रावले जाल्यार हो देव आमचो गांव राखतलो कसो. आयज त्या देवाचेर संकट जे येयलां ते संकट आमी तेजेर कशेंय येवपा दिवपाना. कितेंय जाल्यार जाता आमी मेल्यार कोता येता. पूण ही जी हे स्थळ आसा हे जे न्हंयचे जुवारीचे जे अस्तित्व आसा ते काबार करपाक तरी आमी दिवपाना. अरे ही गोंयान फक्त दोनूच न्हंयक भरती चुकता येता मांडवी आनी जुवारी. तुम्ही त्यांचे अस्तित्व काबार करपाक सोदता. ही जो इकोसिस्टम आसा हे न्हंयचो तो इकोसिस्टम काबार करतात. आयज हे न्हंयचे हे उदक जे लोक जे एका आपली भाटां शिंपपाक वापरतात. अरे तुम्ही हांगा बंधार घालता हे सगळे सकयल्ली उदक खारी जाता मरे. लोकांनी कितें करपाचें त्या लोकांक तुम्ही कितें करतले हे पयलीं लोकांक आन्सर करात. तुम्ही फक्त स्वताची पोट भरपा येयले हांगा. हे पळय हे जे लोक आसात हे जे पळय आमचे जाणटे जे बुजुर्ग आहा हेणी राखोन दवरलेलो हो गांव. हेणी राखोन दवरला आमचे खातीर आनी आमची जबाबदारी आसा फुडली पिळगे खातीर राखोन दवरपाची. हेंका हे जे 5 वर्सांक जे येता पळय निवडून हेंका 5 वर्सान हो आमचो गांव काबार करपाक दिवपाना. तुम्ही फुडले 5 वर्सां आसतले काय खबर ना पूण आमी हे जे लोक आसा हे आयुश्यभर मरसर ह्या गांवां आसतले. अरे आमकां कितें फायदो आसा ह्या बंधाऱ्याचो. किती फायदा आसा सांगा ह्या सावड्डे मतदारसंघात. तुम्ही वरा तुमकां बंधारो जाय मरे तुमकां म्हैसाळ व्हरपा जाय मरे वरा तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वरा शिरोडे कॉन्स्टिट्युएन्सी. WRD मिनिस्टरा सांगता तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हर थंयच्यान तुका लागीं 1-2 किलोमिटराचेर तुगे म्हैसाळ डेम आहा. ही जी हांगसरल्यान तुम्ही 6-7 किलोमिटर जी पायपो व्हरता पळय लोकांची भाटां बेसां हे करपाक. अरे आमची प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आहा. तुम्ही कोणा सांगून पायप घालता रे ते हाडून उडयतात. माझी प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन हाडून उडयल्यात पायपां. कोणा सांगून उडयली. आयज हो जो गांव सगळो एक जाला तो हेंका आमी ह्या जाग्यार कशेंच काम करपाक दिवपाना. आयज तुमकां एकूच सांगता ह्या देवाचे तुम्ही कितलो देव जागृत आसतो पळय. काल हे मशीन घेवन येयले हांगा. आयज हे मशीन मोडोन पडला हांगा. मोडोन पडला म्हळ्यार हो देव जागृत आसा. हो देव हेंका हांगा जे कोण येता पळय आनी हितून कोण कोण जो इन्वॉल्व आसा पळय जावं जे पंच आसतलो सरपंच आसतलो आमदार आसतलो हेंका सगळ्यांक हो देव दवरपाना हे याद दवरात. तुम्ही ह्या देवा फुड्यान पळय जी फोटिंगपणां करतात पळय ते देव तुमकां कसोच दवरपाना. जे लोक जे हांगा हे मशीन घेवन हांगा काम करपाक येतले तेंकां हे देवूच पळोवन घेतलो. आनी ह्या देवाचे जे संकट येयलां ते आमी कशेंच करपाना. तेजी पांया कडेन येवन बसतले आमी उपाशी बसतले तेजे पांया कडेन मेल्यार जाता. पूण हे हांगा असले तुमकां हे डिस्ट्रक्शन करपाक तरी आमी दिवपाना. तुम्ही वरा आमचो उदकाक कोणाचो विरोध ना. उदक वरात लोकांक उदक मेळपाक जाय हे आमी म्हणटात.
सगळ्या आख्खी गोंयभर उदक मेळपा जाय, सगळ्यांक 24 आवर्स उदक मेळपा जाय. तुम्ही एक न्हू 10 पायप घाला आनी व्हरात, पूण आमची न्हंय आडयनाकात, हो आमचो गांव बुडयनाकात, इतलेच आमी सांगतात. सगळे नमस्कार. आयज आमगेले सगळे मिराबागचे, फळण्याचे, तशेंच सोलिया, माडेल, धडे हे सगळे वाठाराचे जे बेल्डाचे जितली आमगेली न्हंयची न्हंय आसा, जुवारीन रिवर आमची, तेजे सगळे लोक हांगा जमले कडेन आसा. कित्याक तुमकां खबर आहा बंधाऱ्याचो इशू कितली तेप जालो हो चालू आसा. हे बंधाऱ्या लागून आमचे गांव सगळे डिस्टर्ब जाले कडेन, सगळे गांव डिस्टर्ब जाले कडेन, झगड्यो हें तें सगळें चलता. हेजेर कोणूच आमकां पॉलिटिशियन हेल्प करिना. आमी सगळ्या फुडें वचून पळयलें कितें बाबा हो बंधार कितें जाता, कितें तें दाखया म्हणून. आमी जेन्ना हितून भितर स्टडी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें हें उदका हायट कितली येतली, हें सगळें बुडोवन उरतलें. हें कोण सांगो सोदिना. खुबश्यो टेक्निकल गजाली आसा, ह्यो लोकांक पयलीं क्लियर जावपाक जाय आशिल्ली. कित्याक येदो व्हडलो 280 CRचो प्रोजेक्ट येता जाल्यार तो लोकांक सगळ्या विश्वासाक घेवन, आमचे सगळे जे नागरीक आसा, जे हे बेल्डाचे जे लोक आसा, सगळ्या विश्वासाक घेवन हो जावपाक जाय आशिल्लो. हो कित्याक जायना, कित्याक लोकांक हे क्लियर करिना. पॉलिटिशियन आमगे सगळे कित्याक क्लियर करिना बाबा हो बंधार म्हणटा कितें, लोकांक सांगा न्ही, प्रेझेंटेशन दिया. आमी खंयच्या उदकाचे ओपोज ना. आयज तुमकां खबर आसा आमगे मिराबाग आनी फोंड्या मदीं थंय चौगुलेचो पंप आसा. 100 वर्सां थंय चौगुलेन धंदो केलो. कोणाक केन्ना हें केलें ना, ऑब्जेक्शन हाडलें ना. कित्याक ते पंपिंग करून व्हरताले, ते केन्ना ब्लॉक करून अशें हें व्हेलें ना. आयज एक न्हंयक हाय टायड लो टायड आसा, तुमी दाखया न्हू लोकांक. जेन्ना हाय टायड जातालें तेन्ना उदक सायडीच्यान कशें वयतलें, वयर उदक कितलें भरोन उरतलें. आमी हितून फुल स्टडी केलें, आमकां पयलीं कांयच खबर नाशिल्लें. जेन्ना आमी हितून डिटेल गेले, आमी खुबशे ITI घातले, हें घातलें तें घातलें, आमगे प्रोसेस चालूच आसा. लोकांक तो थोडें समजना, तेन्ना तेका लागून आमी सगळ्यांक विश्वासाक घेवन सगळ्यांक हे पॅम्पलेट्यो हें तें करून आमी लोकांक आयज कळयले कडेन आसा. लोक थोडे दबावा खाली बी आसा, कित्याक लोकांक कांय खबर ना आनी कांयच ना. आमगे गव्हर्मेंटा कडेन इतले रिक्वेस्ट आसा, तुमी आमकां सगळ्यांक उठपा लायनाकात. तुमगेलें कितें आसा तुमी येवन लोकांक आमकां सांगात. आमी सगळे कडेन पावयले कडेन, CM धरून, आमदार धरून, मिनिस्टर धरून सगळे हें सांगले कडेन आसा की आमकां बंधार म्हणटा कितें सांगा म्हणून. आमी लोकांचे उदका ओपोज ना. लोकांक प्रत्येक मनशाक उदक मेळोंक जाय. आमगेले हांगा थोडे गांव आसा जे उदक ना, पूण अशें लोकांक त्रासां घालून न्हू. तांकां सेकंड ऑप्शन आसा उदक व्हरपाचें, तें तुमी लोकांक सांगात. काल तुमची हांगा बैठक जालेली, तशेंच आज तुम्ही हांगा एकठांय जाला. हे मुद्दो कितें आसा, मेन हेतू कितें आसा तुमगे आतां मुखारलो? पळय मेन हेतू म्हणल्यार कशें आसा, हांगा हो आमगे गांव, हे गांवा मदीं हे हार्ट ऑफ द विलेज हो बंधार येता. थंय आमगेले वाळवंट आसा, हांगा आमगे देवाचें आसा, प्लस गांवचे सगळे हांगा एकूच कडेन आसा सगळे. आमकां हो गांव बुडोवन आमकां हो बंधार नाका. आमगेलें एकूच हें आसा, तुमी उदका आमगे ऑब्जेक्शन ना, तुमी पंपिंग करा आनी व्हरात. जशें चौगुले कंपनी करताले, चौगुले कंपनीन सगळे पंपिंग करून 100 वर्स धंदो केला. कोणाला ऑब्जेक्शन नासलें. आमचे गांवचे सगळे लोक तितू कामां आशिल्ले वयल्यान. आयज हे 280 कोटी मोडटा पळय हांगा, तुमी एक काम करपाक जाय, ते 280 कोटी खंय कंपनी बी हाडा वयर 100 कोटीच्यो आनी लाया भुरग्यां सांगल्या कामां. आमगे ऑब्जेक्शन ना. तूं 280 कोटी या गांवां एक रुपयाचो फायदो ना, एक थेम्याचो फायदो ना, जाल्यार आमी कित्याक 280 कोटी मेळोवपा ना. आमी सगळे गांवचे आमगे रिस्क घेवन कित्याक हें करपाक जाय, गांव बुडोवन आमी कित्याक हें करपाक जाय. तुमी सांगा, आमी म्हणटा गांव बुडयता, आमी रॉंग म्हणटा न्हू, दाखया, या बसा उलयात. आमी गव्हर्मेंटाक ओपन चॅलेंज करता, येवन बसा, सो लोकांक सांगा काय गांव बुडना म्हणून. तुमी हे चोरयांनी पयर पायप चालू केली, 15 दीस जाले वयर पायप चालू जाली. आमगे इतले ऑब्जेक्शन आसा, आमी सगळे ऑब्जेक्शन दिले कडेन आसा. आनी काल हांगा मशिनरी हाडल्या तुमी, म्हणजे तुमकां सगळे लोकांक चॅलेंज करता अशें जालें ना. लोकांक चॅलेंज करून तुमी खंय वयतले, आमी आसा म्हणून तुमी आसा, हे सगळे जे राजकारणी आसा ते. तुमी सांगा न्हू लोकांक कितें चलता तें. फाटीं आमी पळयलेलें तुमचं सरपंचान सांगलेलें की आपूण हेजेर म्हणजे विरोध करता म्हणून, पूण आज तो दिसना. आनी तशेंच आमदारूय बीन तुमकां सहकार्य करिना अशें दिसता. पंच पळय आमी सगळ्यांक खबर आहा कितें चलता कितें ना तें. आमी वचोन तेंका सांगचे परस तेणी वचोन तेणी येवन आमकां सांगपाक जाय बाबा पळय अशें चलता म्हणून. आतां हें मशिनरी हाडली, तेंका कोणाक खबर ना अशें ना. आमकां केन्ना आमी 15 दीस पयलीं हांगा मिटींग घेवन सांगलेली हांगा मशिनरी येवपा आसा, काम चालू जावपा आसा म्हणून. आमी सगळे न्यूज मेळ्ळो. आमी सांगलें आतां आमी कोणा फुडें वचपाचें. आमी सांगत आसा आमकां नाकाच म्हणून न्हू. 2 वर्स जालीं आमी सांगत आहा. कितली मिटींग जाल्यो, कितलें हें जालें हेजेर. आमदार कांयच तुमचो आमदारान सांगलें, आमदार लास्ट टायम येयल्लो थंय हांगा 1.5 वर्स पयलीं. तेणी आमचे कडेन व्हिडिओ आसा सगळें आसा. तेणी सांगलें प्रत्येक मनशा विश्वासाक घेवन हें काम करता म्हणून. पूण आजुनी पर्यंत कांय ना. आमी कितली फाटीं म्हणून कोणा आमदारा फुडें हेंचे फुडें वयतले. लास्ट मागीर अशें आमकां हें करपाक पडलां, आंदोलन करूनच सांगपाक पडलां, लोकांक मेसेज दिवपाक पडलां. आज सगळे हांगसर जमलेले लोकांक धन्यवाद करता. ह्या किनारपट्टीचे वाठाराचे कांय लोक हांगसर येयल्ले कडेन आसात, तांकां धन्यवाद करता. आनी कार्यामळा मारवाक नमस्कार करून आयची हेका सुरवात करता. त्याच बरोबर आयज आमकां मिडियान आमकां आयज जें सहकार्य केलें, पावला पावला आमकां सहकार्य केले कडेन आसा, करीत आसा आनी करतले बीन ते, तेंचे बी हांव धन्यवाद करता.
आणि आज जी आमची चळवळ वर्सभर 1.5 वर्स चालू आशिल्ली, आज बंद जाता फाल्यां बंद जाता, आज बंद जाता फाल्यां बंद जाता करून आमी थातारून आमी आमकां दवरलें अशें म्हणटा, आमकां खोटें आश्वासन दिवन ते आज सिद्ध जालें आनी उघड जालें की तेंचे हो आज जो कितें बंधारो हांगाच हाडपाचो आनी तोय बी असल्या जाग्यार हाडटात. आमचे हे पुरुष कार्यामळ्या म्हारवाचें देवस्थान आसा, जागृत राखणदार आसा आनी हें सगळें स्थळ तेका पडटा. हो आमचो वाळवंट जावन आसा. हे आमच्या आजी पंचायती आयुश्याची आमची ही कमाई जावन आसा. तुमची स्वार्था पोटी आनी तुमचे पोट भरपा खातीर तुमचे कांय कारणां लागून लोक हिताचो आमकां जाल्यार हेजेर कांयच दिसना. तेन्ना स्वता स्वार्था खातीर तुमी हे आज कितें हाडून आमच्या माथ्यार लादपाक सोदता किंवा हे सगळें सांगी धरून जे धडेपर्यंत सगळ्याचे वाठारा लोकांचे तुमी हो अन्याय करपाक सोदता. हो तुमकां आमी अन्याय करून दिवपाना. जी ती करपाची परिस्थिती निर्माण जाता तिका आमी फेस करून त्या प्रमाणे तुमकां आमी ह्या बंधाऱ्या विरोध करून तुमचे आमचो हो बिनमोड करून उडतले आमी, इतले आमी सांगतात. आनी आयज आमी जाहीर करता फुडल्या आयताराक जाहीर सभा आमची हेज्याक मोठी सगळे सांगे धरून तारीपांडा मुगळ सोली सगळे आख्या वाठार हो सावडे 3 मतदारसंघाच्या वाठार धरून आज आमी जाहीर करूं सोदता की मोठी मिटींग आमी हांगाच हेच देवाच्या स्थळार आमी घेतले आनी तेजे नंतर फुडली कितें आमची कितें आसतलें हें करतले तेन्ना आमी तुमकां सगळ्यांक सांगतले. देव बरें करूं सगळ्यांक. नाव सांग तुवें. हां. विश्वमाला विश्वास नायक, मिराबाग. ह्या बंधाऱ्याक न्ही हाजे पयलीं आमी ओपोज करपा आमी आशिल्लीं, कळ्ळें. आमी खूब प्रयत्न केलो ओपोज करपा. लास्ट सुभाष रोकडा वचून मेळ्ळे आनी तेणें आमकां आश्वासन तोंडी दिलें. रिटर्न आमी तेजे कडेन घेवन आशिल्ले, थंय आमी आतां फसलीं, कळ्ळें तुका. मग तेणें कितें सांगलें, तुमकां जर नाका आपूण हांगचो बंधारो कॅन्सल करता. त्या विश्वासाचेर आमी वग्गे रावलीं, कळ्ळें. मागीर हें अकस्मात आतां मदीं कोण खुसपलो तें आमकां कांयच खबर ना कितें, पूण आमचो ठाम विश्वास आसा आमी हांगा बंधारो करपाक दिवचो ना. आनी म्हाका एक सांगा, ही एरिया कितें आसा तुमी पळयात. आनी आमचे गांवचे जवळ जवळ 50 गणपती आमी हांगा पायतात, कळ्ळें. आमकां हें वाळवंट म्हणून आमचें आसा. आनी जर तर हे वाळवंटार तर अशें करतात ते हाडले त्या मनशान सांगपाचें गणपती खंय व्हरून घालपाचे ते म्हाका मेन जाय. हे आमची जागो आमी तेका कशीच दिवची ना. कोणीय कितले करूं आमी हांगा उपोशणाक सुद्दां बसपाक रेडी आसा, पूण आमगे देवालो जागो आनी आमचे वाळवंट आमी कांयच करपाक दिवची ना. जो कोण हाडला तेणे प्लस पुरेपूर विश्वास करचो आनी जर तर तेका दिसता आमकां हेल्प करपाक तेणे आमकां हेल्प करचो.